देवाचे उतर ह्या नियाळ माळान तुमकां सगळ्यांक मोगाचो आनी कृपेचो येवकार. आयचे पयले वाचप उजियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें आनी लुका प्रमाणे शुभ वर्तमान. आपणाकूच उंच उबारता ताका देव खाला उडयतलो, पूण आपुणूच खालतो जाता ताका देव उंच काडटलो. आपल्या खऱ्या मोगाची ओळख परत आयच्या वाचपांत देव आमकां नियाळूंक विनंती करता. अविस्वासपणाक लागून देवाची कास्त आमकां फावता तेन्ना पर्यंत देव आमकां बरी करतलो, आमचे घाय बांदतलो म्हूण आस्वासन दिता. मनशांचो मोग आनी विस्वास जाल्यार एकदम पोरको आनी तात्पुरतो. सकाळच्या कुपा आनी रोखडोच ना जातल्या दोबा परी म्हूण देव शेणटा. खालत्यांक देवा वेगीन आसरो मेळटा. आपल्या पांचकांचो भार जोखून तोडून आपली पातकी परिस्थिती वळखून देवाची काकुटीक शरणां येतल्याक देव केन्नाच सांडचो ना, पूण वयर उखलतलो म्हूण आयच्या शुभ वर्तमानांतली ओपार आमकां याद करता. आमच्या देवाचो मोग ओळखूंक अनुभवूंक हो पिराचीत काळ पवित्र सभा आमकां दिता. खालतीकायेन देवाशी परतून या. भावार्थान ताचे मोगाळ वेंगेंत रिगुया. देवाच्या जोडट्या मोगांत रिगुया. आयच्या समाधान ताचोच मोग आमी जावया. बापा मोगळा, तुजो मोग आमच्या जिवितांत आजीर कर. आमच्या मोगाच्या जिविता वरवीं तुजें नीज मोगाचें उदाहरण आमी जावं. आमचे देखींतल्यान आमचो समाज तुजो मोग अनुभवूंक पावूं. आमेन. आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळलें म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.